నరకాసురాచే అక్రాణ విక్రాలు అడి భగవాన్ గోపాల కృష్ణజీ నాగమూర్త జరియాస్లీ तरी नरकासुराचे ताचे जैत भरलेले असा आणि म्हणून तर ढोल ताशाचा गजर वांगडा ते जैत बोलवपाक कसा नसा जाते या जैताची थोडी आम्ही सगळे उभारपाक या दिवाळीच्या सणात जैताचो गजर करपाक नरकासुरान कितली व्हड पावलां मारली तरी कृष्णाचो सत्याच्या मार्गावरचो विजय हो रोखडोच साकार जातलो जाल्यार हे रडवांत ते आमकां सांगता